नमस्कार प्यारे भक्तों, आज सिर्फ 10 सेकंड तुम मेरा कहना मान लो और देखो चमत्कार। 22 करोड़ रुपए तुम्हारे खाते में प्रकट होंगे। न बैंक न कागज, बस शिव का नाम और रहस्यमय मंत्र। यह कोई जादू नहीं है, यह महादेव का आदेश है। जब समय नहीं होता तब काल भी झुकता है महाकाल के आगे, और यह मंत्र सीधा उन्हीं के श्री मुख से निकला है। सुने ध्यान से, और तेरी दृढ़ता, तेरे सारे कर्ज, तेरे जीवन के सारे संकट इस मंत्र के साथ चलकर राख हो जाएंगे। लेकिन शर्त इतनी है कि इसे आप श्रद्धा से सुनना होगा, पूरा सुनना होगा, क्योंकि शिव सिर्फ सुनने वालों को नहीं, विश्वास करने वालों को ही वरदान देते हैं। तो अगला नंबर सिर्फ आपका हो सकता है, आपकी पूरी किस्मत बदल सकती है। तो बिना देर किए हुए चलो सुनते हैं उस चमत्कारिक शिव मंत्र को। मंत्र इस प्रकार है। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ओम ह्रीं श्रीं क्लीं
नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं
क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ
ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय। श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं
श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः। ॐ ह्रीं
श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः ॐ ह्रीं श्रीं क्लीं नमः शिवाय श्रीं क्लीं महाकालाय नमः।